नमस्कार. विधानसभेचे फाटले वेंचणुके आदीं पर्यटन मंत्री आशिल्ले गोंयचे बाबू आजगांवकार. बाबू आजगांवकाराकय प्रश्न पडटालो की गोंयांत ट्युरिस्ट उणी कित्याक येतात आनी ते वाडोवपा खातीर ते मदीं मदीं युरोपाक अमेरिकेक वताले आनी रोड शो करताले. रोड शो आतां आमी राजकीय मळार रोड शो म्हणटा तो आयकला आनी पळयला. हो रोड शो तोय बी ट्युरिजमा खातीर कसो करताले हें म्हाका तरी खबर ना. ताजो व्हिडियोय केन्ना पळोवंक मेळूंक ना. एक कल्पना करूं येता आनी ती कल्पना अशी की बाबू आजगांवकार आपल्याल्या अधिकाऱ्यांक घेवन वताले. ते कार्नवालाक पळय किंग मोमो भेस करता तो भेस ते करताले आनी बाकीचे जे अधिकारी आसा तांकां शिपायाचो भेस दिताले वो फेटे बांदताले. आनी न्यूयॉर्क, वॉशिंग्टन, लंडन, पॅरीस ह्या शारांनी मुखेल रस्त्यावेल्यान भोंवताले. बाबू आजगांवकारा कडेन मेगाफोन आसतालो आनी त्या मेगाफोनाचेर ते या माया या माया या हें पळय आमचें दुलपद आसा तेच चालीचेर या गोंया या गोंया या करताले अशें कांय दिसता. ना जाल्यार रोड शो म्हणटा तो आनी कसो करतात. आतां ह्या रोड शोक लागून ट्युरिस्ट वाडले काय उणे जाले हो एक संशोधनाचो विशय. तो प्रश्न चालूच आसा आनी हालींसरा आमदार मायकल लोबो ते विशीं बोवाळ घालीत आसात. हालींच आयचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी बी तो विशय काडला. ट्युरिस्टांचो आंकडो उणो जाता हें ते मानून घेतात आनी दोन कारणां सांगतात. एक कारण गोंयांत हॉटेलां म्हारग आनी विमानाच्यो तिकेटी वाडल्यात. ह्या दोन कारणां खातीर जे पर्यटक गोंयांत येताले ते पर्यटक आतां व्हिएतनाम, मलेशिया, श्रीलंका, थायलंड हांगा वचूंक लागल्यात. देखून एका अर्थान तांणी गोंय सोडलां. रोहन खंवटे म्हणटात तें फोटणय. दोनूय कारणां जीं तांणी सांगल्यात तीं खरीं पूण तितलींच कारणां काय कितें हाजेर तांणी इल्लो विचार करपाची गरज आसा. तीं कारणां खरीं आसलीं म्हणून आनीक कारणां नात अशें म्हणूंक जावचें ना. आतां बाबू आजगांवकारा भशेन रोहन खंवटेय बी रोड शो करून आयल्यात काय कितें हें आमकां खबर ना. ताची जायरात जावंक ना. ताचोय व्हिडियो कांय पळोवंक मेळूंक ना. पूण खरेपणी खबर ना. बाबू आजगांवकार ताची भरपूर जायरात करतालो म्हणटा आमकां कळटालें. पूण तांणी रोड शो केला आसूं किंवा करूंक नासूं ट्युरिस्टांचो आंकडो देंवता ही गजाल खरी. तो कित्याक देंवता हाचे विशीं जीं दोन कारणां खंवटे सांगतात तितलींच तीं दोन कारणां न्हय. आनी ह्याच दोन कारणां खातीर गोंयांत पर्यटक येवपाचे उणे जाल्यात अशी जर समजणी ताणून करून घेतली जाल्यार तांचें सगळें गणीत चुकतलें. ते खातीर ट्युरिस्ट गोंयांत येवपाचो उणो कित्याक जालो हाची सारकी कारणां समजून घेवपाची गरज आसा.
आमच्या सरकाराक एक संवय ना ती सर्वे करपाची. कसलेंय धोरण थारायतना, कसलीय थारावणी करतना किती परिस्थिती आसा हें समजून घेवंक जाय न्ही. म्हणजे अशें म्हणुया की डॉक्टरा बगले वतकच डॉक्टर डायग्नोसीस करता तेन्ना तुजें दुयेंस ताका सारकें कळटा. आनी दुयेंस जर सारकें कळ्ळें ताजेर जें वखद दिता ताजो गूण येता. पूण डायग्नोसीस जर सारकी जाली ना तर वखद लागू जायना. वो घडये केन्ना केन्ना तें वायटाकय पडटा. तशें ह्या टुरिजमाच्या संबंदान रोहन खंवटेंनी जें धोरण आपणायलां ताच्या संबंदान हें जावं येता. देखून सर्वे करप हें खूब गरजेचें. सर्वे म्हणटा ती कशी, देशी पर्यटक जो आसा तो जो गोंयांत येता ताची कारणां वेगळी आनी परदेशी पर्यटक जो येता ताची कारणां वेगळी. पूण हे येतात कित्याक, कितें तांकां गोंया विशीं आकर्शण दिसता, कसलें एट्रॅक्शन दिसता म्हणून ते गोंयांत येतात हें सर्वे केल्यारच कळपाचें. दर एका पर्यटका कडेन विचारून घेवन की बाबा तूं गोंयांत कित्याक आयलो, कसले अपेक्षेन आयलो, आनी येतकच आतां तुका कितें दिसता, हांगा कितेंय उणें पडटा, तुका कितेंय अडचण जाली, तुका कसलोय त्रास भोगलो, हें परदेशी पर्यटकाक विचारूंक जाय. म्हणटकच ताजी कितें अडचण आसा ती कळूंक पावतली. देशी पर्यटकाच्या संबंदान तेंच करूंक जाय. तो येता कित्याक गोंयांत, आमच्या देशांत पर्यटन केंद्रां कितलींशीं आसात, अशें आसून तो गोंयांत येता कित्याक. बरें, गोंयांत येतकच ताजी अपेक्षा कितें आसता, कितें आपल्याक मेळचें म्हणून पळोवपाक जावं मजा करपाक जावं आनी कितें. आनी येतकच ताका कसल्यो अडचणी येतात, परत गोंयांत येवचें अशें ताका कित्याक दिसना. वो तो परत आपल्या गांवांत वतकच इश्टांक किंवा नात्यांतल्या लोकांक नाका रे बाबा गोंयांत वचनाका तूं आनी खंयूय वच अशें कित्याक सांगता. ट्युरिस्ट उणें जावपाचें एक कारण तें न्ही. ही खबर सारकी जो मेरेन सरकार काडना तो मेरेन अदमासान जे उपाय करता ते उपाय गुणाक पडटले तशें सांगूं नजो. देखीक समजुया ह्या हॉटेलांनी कसल्याय कारणाक लागून आपल्याली दर देंवयली येयली, हॉटेलां सवाय जाली, आनी अशेंय धरया की विमानांनी बी आपल्या तिकेटीचें मोल उणें केलें, तर पर्यटकाचो आंकडो एकदम वाडटलो हाची खात्री दिवं येता. दिवं नज. खात्री कित्याक दिवं नज तर ह्या दोनूच कारणां खातीर ते येनात. ही जी समजणी पर्यटन मंत्र्यांनी करून घेतिल्ली आसा तीच मुळांत चुकता अशें म्हाका दिसता. आतां मागीर कल्पना करची पडटा किंवा अदमास करचो पडटा की हे लोक येवपाचे उणें कित्याक जातात काय. कारण सर्वे ना म्हणटका आमच्यांनी खात्रीन सांगूंक जायना, तांचें मत आमकां खबर ना. म्हणल्यार अदमास करचो पडटा. आनी तो अदमास असो की पर्यटन मंत्री खंवटे जीं कारणां दितात तीं खरींच, ते विशीं दुबाव ना, पूण ताचे भायर आनीकय कारणां आसात. पर्यटक जेन्ना येता तेन्ना तो फकत हॉटेलाचो दर कितले आनी विमानाची तिकेट कितली इतलेंच पळोवन येना. मागीर गोंयांत येतकच आपल्याक कितें कितें दिश्टी पडटलें, कितें मेळटलें, कशी मजा करूंक मेळटली हेंय चिंतता. आनी त्या संबंदान परिस्थिती कशी आसा हाजोय विचार करप खूब गरजेचो. आनी ती परिस्थिती इतली वायट आसा की खंयच्याय ट्युरिस्टाक जर एक फावटी गोंयांत वचून आयलो, अनुभव बरो आयलो ना, आतां आनी परत गोंय म्हणटा तें नाका अशें दिसलें जाल्यार
अजाप करपाचें कारण ना. पयली गजाल, हांगाची वीज दिसाक 4 फावटी वता. विजेची खात्री ना. दुसरी गजाल, उदक सरकार फक्त 24 वरां मदल्या 4 वरांची गॅरंटी दिता. गॅरंटी ती बी तोंडान दिल्ली. ते 4 वरां मेळटलेंच म्हणपाची खात्री ना. म्हणटकच विजेची अडचण आसा, मागीर उदकाची अडचण आसा. आतां विजेची अडचण म्हळ्यार कोणूय म्हणटलो ते कितें रातभर भोंवतले तर सगळ्याक रातभर उजवाड कित्याक जाय तांकां. पूण वीज नासत जाल्यार रुमांतली एसी चलना, रुमांतलो फॅन चलना, हें तरी खबर आसा न्ही कोणाकय. म्हणटच तें चलना जाल्यार तो ह्या माया म्हयन्याचे गरमेंत गोंयांत कित्याक येतलो. म्हणटकच ह्यो 2 गजाली जाल्यो. मागीर रस्ते सेफ नात आमचे. येरादारींत शिस्त ना अजिबात, आनी ताका लागून अपघाताचो आंकडो वाडत गेला. आनी पळयले भितर सरकारान ह्या संबंदी कितेंच केल्लें दिसना. कसलोच उपाय घेतिल्लो दिसना. घेतलोय जाल्यार तो इल्लोय प्रभावी जावंक ना. रस्त्यार शिस्त नाशिल्ल्यान अपघात वाडटात आनी त्या अपघातांत मरणांय वाडटात. हे आंकडे दाखयतात. ताजे आंकडे मेळटात. त्या खातीर वेगळी सर्वे करपाची गरज ना. आनी हे आंकडे दाखयतात की कोणाकूय गोंयांत येतल्या मनशाक आपूण बरे भशेन हातपाय मोडनासतना घरा पावत काय कितें असो दुबाव येवं येता. आयलो जाल्यार तो समजुपा सारको, कारण तशी परिस्थिती हांगा आसा. गुन्यांवकारी वाडटा. मोठे मोठे गुन्यांव वाडटात. हालींच 2 मोठे दरोडे 2 बंगल्याचेर पडल्यात. पयली बंगल्याचेर पडटकच सगळे यंत्रणा शिटूक जावंक जाय आशिल्ली आनी ही दुसरी घडणूक रोखडीच घडूंक फावनाशिल्ली. पूण रोखडीच ही दुसरी घडणूक घडटा हाजो अर्थ असो की यंत्रणा दोळे धांपून सुस्त न्हिदिल्ली आसा. आतां कोणूय म्हणटलो बंगल्याक आनी ट्युरिस्टां संबंद कितें काय म्हणून. ना, संबंद ना. हांवें फक्त तें गुन्यांवकारी वाडल्या इतलें दाखोवपाक सांगलां. पूण गुन्यांवकारीचो त्रास पर्यटकांकय जाता. दादल्यांक थोडो जाता जायत, पूण परदेशी बायलांक भोव करून खूब जाला. आज मेरेन तांचेर आगळीक जाल्या, कांय वेळार तांकां मारून उडयल्यात. आनी तपास कितले केसींचो जाला, ख्यास्त कितले जाणांक जाल्या, खूब थोड्यांक. म्हणटकच अशें जर भंय लोकां मदीं पडले जाल्यार हांगा ट्युरिस्ट कसो येतलो. अशी कल्पना करुया की युरोपांतल्या एका शारांतल्यान एक बायल मनीस आयिल्ली, जिचेर आगळीक जाली आनी तिका मारली, जिवेशी मारली. ताजो तपास सारको जालो ना आनी कोणाकूच ख्यास्त जाली ना. ही खबर कांय तिगेले गांवांत लिपून उरची ना. तिगेले कोणूय नात्यांतले लोक हांगा येता वतात, चवकशी करतात, खबर काडटात जाल्यार परत वचून थंय सांगतलेच न्ही. आनी ही खबर जर 10 जाणांक कळ्ळी जाल्यार त्या 10 जाणां मदली दुसरी खंयची बायल गोंयांत येवपाचें धाडस करतली. हाकाय लागून आंकडो देंवता. म्हणटकच गुन्यांवकारी समन्नानूय सरकारान खूब कडक उपाय घेवपाची गरज आसा आनी ते जाता तितली उणी करपाची गरज आसा. जें घडटा अशें दिसना. मागीर पोलिसांच्यो बदल्यो करप किंवा सस्पेंड करप हाका त्या मेल्या त्या मनशाचे नदरेन वा जिचेर आगळीक जाल्या त्या अस्तुरेच्या नदरेन कांय अर्थ ना. तें कायद्या प्रमाणे घडटा ही गजाल खरी, पूण जाय तें प्रिव्हेन्शन, म्हत्वाचें तें प्रिव्हेन्शन. हें घडटकच मागीर त्या मनशाक ख्यास्त जातली ही गजाल वेगळी. पूण अशें घडूंक जायना जाल्यारच ट्युरिजम फुडें पावतलो, ना जाल्यार ट्युरिजमाक फुडार ना. आतां व्यसनां गोंयांत
व्यसनां वाडत चल्ल्यात आनी खूब दुख्ख भोगता की सरकार ताजेर नियंत्रण दवरचे सुवातेर ती वाडोवपाक आदार दिता, ती वाडोवपाक पालव दिता. आतां आयकूं येता की मांडवींत आनीक एक काझिनो येता म्हूण. खरें आसत फट आसत आयकूंक येता. पूण जो आंकडो आसा तोच पळयलो जाल्यार हें गॅम्बलिंग कॅपिटल ऑफ इंडिया करूंक सोदतात काय दिसता. म्हणटकीर गॅम्बलिंग हें व्यसन हांगा सोरो पयलीं बसून आसा. ड्रग्स मोठ्या प्रमाणार येतात. जीं धरतात ताचें जर प्रमाण पळयत जाल्यार ताजे वेल्यान गणीत करूं येता. जाणकार म्हणटात की असल्यो वस्तू जेन्ना भितर येतात तेन्ना फक्त 10% धरप जाता, 90% वतात. म्हणटकच उरिल्ली 90% धरया, थोडे आनीक 10-20% गोंया भायर गेले, पूण तरी आसतना 70% गोंयांत खपले. म्हणजे हें व्यसन कितलें वाडटा हाजे वेल्यान कल्पना येता. आनी हें व्यसन वाडटकच जे ट्युरिस्ट व्यसनी न्हय तांकां तें नाका आसता. तांकां कोणें सोरब्याबल्यान वाटेर आडावन गाडी मारिल्ल्यो नाका आसतात. दुसरो कोणूय ड्रग्स घेतिल्ल्या मनशान आनी कितेंय मस्ती केल्ली नाका आसता. म्हणटकच जर गोंयांत हीं व्यसनां वाडटात जाल्यार बरे ट्युरिस्ट, निवळ ट्युरिस्ट आसा ते कुशीन रावतलेच. मसाज पार्लराच्या नांवान शिंदळकी चलता. आनी हें सगळें कितें सरकारी यंत्रणेक खबर नासता अशें न्हय. म्हाका उगडास आसा एका आदल्या मुख्यमंत्र्यान म्हणिल्लें की सोऱ्याची बार्रांची लायसन्सां अशीं तुमी सामकी वांटिल्ले भशेन कित्याक वांटतात काय म्हणून विचारल्यार ना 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 पर्यटन उद्योगा खातीर आमकां गरजेचें म्हणून. म्हणजे तोच प्रश्न जर आतां विचारलो कॅसिनो संबंदान, ड्रग्सां संबंदान, मसाज पार्लरा संबंदान जाल्यार हीच जाप येवं येता. ना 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 आमकां तें पर्यटन उद्योगा खातीर करचें पडटा म्हणून. असलो पर्यटन उद्योग वाडयतले जाल्यार जे व्यसनी आसा ते येतले, पूण जांकां ही व्यसनां नाकात ते येनासतना रावतले. म्हणल्यार आंकडो उणो जाता तो पळयल्यार व्यसनी घडये वाडटा जायतिल्ले, पूण हे बरे लोक, बरे निवळ ट्युरिस्ट आसा ते बरेच उणे जातात. म्हणटकच हो एक प्रश्न. मागीर प्रश्न येता निवळसाण. कितलीशी निवळसाण आसा गोंयांत. वर्सांतल्यान एक दीस सान्नी रस्त्यार घेवन फोटे काडले आनी ते वर्तमानपत्रांनी छापले म्हणून गोंय निवळ जायना. हें काम दर दिसा चलूंक जाय तरच सगळें गोंय निवळ उरतलें. आज गोंयांत भोंवल्यार रस्त्याची कुशीनी जो कोयर आसा तो दोळ्यांक सामको दिश्टी पडटा आनीक लज जाता की नितळ गोंय म्हणटा तें हें काय म्हणून. बरोबर जर कोणूय परकी मनीस आसलो, भायल्यान आयिल्लो आसलो जाल्यार ताजी नदर दुसरे कडेन वचची असो प्रयत्न करचो पडटा. इतली हळशीक मार्गाचेर आसा. कांय कडेन घाणी येतात. म्हणटकच जो युरोप अमेरिकेंतलो ट्युरिस्ट आपले भलायकेची जतनाय करूंक सोदता आनी ज्याच्यात ती शिस्त आसा जतनाय करपाची, ताका हें असलें कोताक येना, ताका असलें नाका. आतां आमचें कितें जालां, आमकां हाजी संवय जाल्या. आनी जें कितें एटमॉस्फियरांत येता, हवेंत येता आनी जें आमच्या कुडींत वता तें इतलो तेंप चलत आयलां की आमकां ती इम्युनिटी जाल्या. म्हणल्यार आमकां रस्त्यार घाण आयली जाल्यार ताजें कांय व्हडलेंशें दिसना. आनी कितेंय जें वायट भलायकेक तशें कितेंय घडलें जाल्यारय आमी तें सोंसून घेतात कित्याक तांकां इम्युनिटी आयले म्हणून. पूण हें ट्युरिस्ट करना, भोव करून परदेशी ट्युरिस्ट. म्हणटकच तो करना जाल्यार ताचो आंकडो देंवतलोच न्हय.
मागीर एक प्रश्न आसा वेळेर. दर्या वेळ म्हणटा ती दोगांकय, परदेशी पर्यटकांक आनी देशी पर्यटकांक एक आवडीचें ठिकाण. कांय जाणांनी दर्यो पळयल्लोच नासता, भितर भितर रावतात त्या लोकांनी. तांकां तें अप्रूप दिसता दर्यो म्हणटा तो. ते वेळेर येवन मजा करतात, सगळें करतात. आनी खूब फावटी ही वेळ मागीर हळशिकेन भरिल्ली आसता. परदेशी ट्युरिस्ट येतात थंड बसपाक आनी आमच्या ट्रॉपिकल क्लायमेटींत टॅनिंग करून घेवपाक आपले. उण्यांत उणी वस्त्रां आंगार घालून ते वतांत बसतात आनी वत लागचें म्हणून फाटीक आनी सगळे कुडीक. थंय जर हेडगी सुणीं भोंवपाक लागलीं तांकां भंय दिसता. कोण जाणा खंयच्याय सुण्यान येवन घास मारलो जाल्यार. आनी ही सुणीं आमची गोंयभर आसात, सगळे कडेन दिश्टी पडटात, फक्त दर्यावेळेचेर न्ही. आमकां तांची संवय जाल्या. घडये ती आमकां वळखतात म्हणून घडये चाबूंक येनात, पूण कांय वेळार घडटा तशें. घडूंक ना अशें न्ही. कांय 2-3 केसी हालींच घडल्यात. म्हणटकच हें भंय जर ट्युरिस्टाच्या मनांत उरलें तो कसो येतलो हांगा? तो येवंक शकना. आनी एक मातशी वेगळे तरेची बाजू आसा ती अशी की ह्या पर्यटन उद्देगांत सरकारानच कांय वेगळे वेगळे फॅसिलिटीज तयार केल्ल्यो आसात, बरे हेतून तयार केल्ल्यो आसात. पूण ताजो कांय लोक गैरफायदो घेतात. जी कितें सुविधा केल्या ती कायदेशीर रितीन करनात. ताका लागून ती सरकारांत रजिस्टर जाल्ली नासता आनी ताका लागून सरकाराक जो कितें ताजे पसून रेवेन्यू येवंक जाय तो येना. हें एक लुकसाण. हाजो संबंद त्या ट्युरिस्टां कडेन येना, पूण हें लुकसाण जाता. म्हणजे एक वटेन ट्युरिस्टांची आंकडो उणो जाता म्हणून लुकसाण जाता, दुसरे वटेन हें रेवेन्यूचें लुकसाण जाता. हाजेरय कांय उपाय जायना. आतां ह्या संबंदान रोहन खंवटे हांकां एकल्याकूच दोश दिवन जावचें ना. कित्याक ही कामां वेगळे वेगळे खात्यांनी करपाची. ते स्वता वचून तो आदेश दिवंक शकनात. विजेचो प्रश्न दुसऱ्या एका मंत्र्या कडेन आसा, उदकाचो प्रश्न आनी एका मंत्र्या कडेन आसा, निवळसाणेचो प्रश्न आनी एक मंत्र्या कडेन आसा, येरादारीचो प्रश्न आनी एक मंत्र्या कडेन आसा. म्हणटकीर ही सगळी वेवस्था जर सारकी चलना अशें घडलें जाल्यार सारकी चलना त्या वेवस्थेंत येवन त्रासांत पडपाक ट्युरिस्ट कित्याक येतलो? हो विचार रोहन खंवटेन करूंक जाय. तांणी 2 कारणां दिल्यांत तीं आसातच, पूण घडये तांचेर ताजो कंट्रोल नासत. पूण हांगा ताजो न्हय जाल्यार ताज्या सरकाराचो तरी कंट्रोल आसूं येता. ज्या कॅबिनेटीचो तो मेंबर आसा त्या कॅबिनेटींत हे प्रश्न हाडून की बाबरे ह्या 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 कारणां खातीर ट्युरिस्टांचो आंकडो उणो जाता आनी थंय आमकां लुकसाण जाता. हें कॅबिनेटीक पटोवन जर दिलें आनी मातशी कितें जर सुदारणा जावंक पावली म्हाका दुबाव आसा. पूण एक बेनिफीट ऑफ डावट दिवया की रोहन खंवटे हे विशय थंय मांडटा की राजकारभारांतली वेवस्था सुदारले बगर, म्हणजे अपघात उणे जाले बगर, उदक भरपूर मेळ्ळे बगर लोकांक, वीज परती परती वचना अशी परिस्थिती जाले बगर, तुगेले गुन्यांवकारी उणी जाले बगर हें निवळचें ना. हें जर खंवटे पटोवंक शकले कॅबिनेटीक आनी कॅबिनेटीन जर तें समजून घेतलें जाल्यार हाजेर कितेंय उपाय जावं येता. पूण तशें घडटा अशें दिसना. आतां रोहन खंवटेचे बाबतींत आनी एक गजाल घडल्या, ती बी ट्युरिजमाक मारक जावपाची. वो ताजो कांय फायदो जावचो ना. ते BJP पक्षांत वचत पसून देव धर्म तांकां इल्लोसो चड लागूंक लागला. हाजे पयलीं ते देवस्पण करनाशिल्ले अशें हांव म्हणना, पूण पब्लिकांत कांय देवधर्मा विशीं उलयनाशिल्ले, किर्तनां आनी प्रवचनां कांय करीत भोंवनाशिल्ले. म्हणटकच देवधर्मा विशीं जें कितें एक तरेचें पिशें कांय लोकांच्या तकलेंत आसा
ताजी बाधा रोहन खंवटेकय जाल्या अशी दिसता. कित्याक दोनूच गजाली सांगता. फाटीं एक फाटी ते उलयले की गांवांनी भितर भितर जीं देवळां आसात त्या देवळांक सोबीतकाय दिवन रंग काडून वो आनी खंयचेय तरेन सुंदर करपाची पर्यटकां खातीर हो एक तांगेलो कार्यक्रम. आनी दुसरो कार्यक्रम गोंयांत आध्यात्मीक पर्यटन वाडोवप, स्पिरिच्युअल टुरिजम करप. ह्यो दोनूय गजाली संघ परिवाराच्या हिंदुत्वाच्या एजेंड्यांतल्यो काय सांगपाची वेगळी गरज ना. पूण हें करून रोहन खंवटे पर्यटन मंत्री ह्या नात्यान आपले पांयार फातर मारून घेतात हें तांकां कळना. आतां म्हाका सांगात, समजुया एक भितरले गांवांत धरया, कुड्डी गांव धरया. कुड्डी गांवांत एक ल्हानशें देवूळ आसा, एक आशिल्लें तें बुडलां. पूण धरया किंवा आनी खंयचोय गांव घेवया, थंय एक देवूळ आसा, कुड्डेचें कुरपें. रोहन खंवटेन कांय लाख किंवा कोटी खर्च करून थंय बरो रंग काडलो, निवळ केलें, प्लास्टर केलो, खंय फुटिल्लो तो सगळो केलो. पर्यटक एक देवूळ पळोवपाक कुरपें वतलो आनी आपल्यालो एक आदेश खर्च करतलो. आनी अशें कितले गांवांनी तो भोंवतलो असलीं देवळां पळोवपाक. आनी ह्या देवळां कडेन खाशेलेपण अशें कितें आसा म्हणून. खाशेलपण आसल्यार वतलोच तो. जाका तातूंतलो रस आसा तो तांबडी सुर्ला वचून महादेवाचें देवूळ पळयतलो. ताका रंग बिंग कांय ना, पूण तें अमक्या काळांतलें देवूळ, ताका इतिहासाचे नदरेन म्हत्व आसा म्हणून तो वतलो. पूण बाकीचीं जीं देवळां ल्हान आसात तीं देवळां तुमी कितलींय सुंदर सोबीत केलीं म्हणून पर्यटक एक एक देवूळ पळोवपाक भोंवतलो दिसभर. कितले दीस काडटलो तो गोंयांत? तो काय म्हयन्याचे म्हयने रावंक येना हांगा. तो कांय दिसां खातीर येता आनी प्रत्येक दिसाक आपल्याक कितेंय तरी मेळचें, कितेंय तरी पळोवपाक वो मजा करपाक वो समाधान दिवपी, आनंद दिवपी अशें मेळचें ही ताची अपेक्षा आसता. ती अपेक्षा भागतली अशें करून. आज जे ट्युरिस्ट गोंयांत येतात ते देवळां खातीर येतात, कुळावी येतात, माजून येतात गोंया भायर आशिल्ले देवस्थापन करपाक आपल्या. ते तुगेले ट्युरिजम आसूं नासूं ते येतलेच. पूण ट्युरिस्ट येतात ते देवळां खातीर येतात. ह्या खातीर म्हणल्यार हांवें सर्वे जाय ती ह्या खातीर. कांय गोंयांत येतात म्हणून 2-3 मोठीं देवळां पळोवन वतात. कित्याक देवळां पळयलीं, एक दर्यो पळयलो तर थोड्यांनी दर्यो पळयल्लोच आसता. पूण समजुया दर्या गोंयच्यो बिचीस पळयल्यो, दर्यावेळो पळयल्यो, शहरां पळयलीं भोंवन आनी वेळ आसा अशा वेळार लोक इगर्जो पळोवंक वतात, देवळां पळोवंक वतात आनी घडये तांचे खातीर जी कार्यावळ एजंटांनी ठरयिल्ली आसता तातूंतूय भितर तें आसता. म्हणटकच ओल्ड गोवा वतकच इगर्जो पळोवप, मागीर अंत्रुजेंत येतकच 2-3 मोठीं देवळां पळोवप जालें. तांगेल्या वेळा भितर तितल्यान बसता. ताका घेवन तूं काणकोण वतलो परशुरामाचें देवूळ दाखोवपाक, शक्य आसा तें? सांग्यार वतलो, 70क खंयचेंय देवूळ एक आसत जाल्यार तें दाखोवपाक थंय वतलो. हें प्रॅक्टिकल न्हय. ह्यो कल्पना आनी घडये हाजे फाटलो हेतू वेगळो. हें करपाचें येवजिलां तें पर्यटकां खातीर न्ही. हें करपाचें येवजण जी तकलेंत येता ती तो एजेंडा फुडें व्हरपा खातीर. तांकां देवळां बरे तरेन सांबाळून दवरपाचीं आसा सरकारी खर्चान. आनी हें आमच्या सेक्युलरिजमांत बसना. त्या देवळाची एक समिती आसतली, देवस्थान कमिटी आसतली, ती देवळाचें हें करून घेतली. केन्नाय गरज पडटा तेन्ना आमच्या खासदारांनी बी आपल्या खासदार फंडांतल्यान तांकां पयसो दिल्लो आसा.
हॉल बांदपाक वो आनी कितेंय करपाक. पूण सरकारी खर्चान ल्हान ल्हान देवळां सारकीं करप हे पयशांचो योग्य उपयोग जाता अशें दिसना. श्रद्धा आसा लोकांची आनी त्या श्रद्धेक लागून त्या देवळां सांबाळून दवरल्यांत न्ही तांणी, ती दवरतले. सरकारा कडेन आनी बरीं कामां करपा सारकीं आसात न्ही, चड गरजेचीं कामां करपा सारकीं आसात न्ही. जो मनीस त्या देवाक भजपाक वता त्या मनशाक वीज उदक सारकें मेळपाक नाका. देवळांत गेले जाल्यार थंय इलेक्ट्रिसिटी आसपाक नाका. म्हणटकच हें जें पळय कितें मनांत रोहन खंवटे हांणी घेतलां तें ट्युरिजम वाडोवपाचें न्ही किंवा गोंयची सोबीतकाय वाडोवपाचें न्ही, तें एजेंडांतलें एक कलम. आनी तो एजेंडा लुकसाण कशें करता सरकाराचें आनी लोकांचें तें ह्या असल्या विचारसरणींतल्यान कळटा. मागीर दुसरो विचार एक मांडला तांणी, तो स्पिरिच्युअल ट्युरिजम वो आध्यात्मीक पर्यटन केंद्र म्हणून गोंय उबारपाचें. खंयचीच नाड्यार उलयता तें. गोंयांत कांय देवळां खूब आसात, तशें आमचे देश बऱ्योय आसात. आध्यात्मीक केंद्र पळय आसा तें म्हणपाक गोंय हें तीर्थक्षेत्र काशी भशेन. गोंय हें तीर्थक्षेत्र न्हय. सगळ्या धर्माचीं धर्मस्थळां आसात हांगा. देवळां आसात, इगोर्जो आसात, मशिदी आसात, दर्गे आसात, सगळें आसात. पूण तें सुंदर करपाचें काम हें सरकाराचें न्हय. मोठीं देवळां आसात, तांचे कडेन भरपूर साधनां आसात तें काम करपाचीं. ल्हान देवळां आसात थंय गांवचो लोक तीं सांबाळून दवरता. सरकारान कितेंय करूंक जाय जाल्यार पर्यटकांचो आंकडो वाडोवन तातूंतल्यान रेव्हेन्यू वाडोवपाचें. पर्यटन जाय कित्याक आमकां उद्देग, तर मिनाचो उद्देग सकयल पडटकच आमचे अर्थवेवस्थेक जी मोठी आडखळ निर्माण जाल्या तातूंतल्यान बाट करपाचो हो एक उपाय. म्हणटकच मिनाचो धंदो धडक मरत चलता. तो सारको चालू जाला अशें कोणाच्यान म्हणूंक जायना आनी कितें ताचे फुडें जाय तेंय सांगूंक जायना. अशे वेळार दुसरो मोठो उद्योग उरता तो पर्यटन उद्योग. आनी ताकाय जर हे रितीन ह्या असल्या धोरणाक लागून जर मार बसत जाल्यार गोंयची अर्थवेवस्था कोसळटली. केंद्र सरकारा कडेन भीक मागत रावतले. ती मेळपाकय म्हणून ताका एक शीम आसा, एक मर्यादा आसा. अशें काडून हे घे तुका जाय तितले बचको मार आनी व्हर म्हणपा सारकी परिस्थिती ना. म्हणटकच कितेंय उलयत आसतना ताचे फाटल्यान एक अभ्यास जाय. पर्यटक येनात कित्याक, येताले ते दुसरे कडेन वचूंक लागले कित्याक, हाचो अभ्यास करनासतना आध्यात्मीक पर्यटन खंय चलता? व्हिएतनामाक, मलेशियाक, थायलंडाक, श्रीलंकेत, जी 4 नांवां आमच्या पर्यटन मंत्र्यान घेतल्यात त्या देशाचीच नांवां घेता हांव. आध्यात्मीक टुरिजम नासतनाय थंय टुरिजम चलता न्ही आनी ट्युरिस्ट वतात न्ही. म्हणटकच तुमकांच हें कित्याक येवजता? ही सारकी मानसिकता सरकारांतल्या दुसऱ्या लोकांची. ताणें अकस्मात पणजेंत एक परशुरामाचो व्हडलो पुतळो उबारलो. कितलो पयसो खर्च केलो त्या संबंदान लोकांक विश्वासांत घेवंक ना. कितें उपयोग जालो ताचो? तो पुतळो पळोवपाक लोक पर्यटक येतले कर्नाटकांतल्यान आनीक महाराष्ट्रांतल्यान आनीक उत्तरेच्यान आनी दक्षिणेच्यान. म्हणटकच पर्यटकांक कितें जाय हें समजून घेनासतना घाल्लीं असलीं पावलां हीं चुकतलीं. पर्यटकांक नॉर्मली जो मेकळो वेळ मेळटा
तो कसो खर्च कसो कसो काडचो हो एक प्रश्न येता. कांय वेळार कुटुंब येता आनी तांचे बरोबर भुरगींय आसतात. हे खातीर एक बरें म्युझियम गरजेचें थारता, एक प्लॅनेटेरियम गरजेचें थारता, एक बरी बॉटॅनिकल गार्डन गरजेची थारता. नॉर्मली सगळे पर्यटन केंद्रांनी हें आसता, गोंयांत ना. ना म्हणटकच कोणाकय सामकें आंगार येतलें आनी म्हणटले की ना आमचें म्युझियम आसा. कसलें म्युझियम तें? तुमी वस्तू व्हरतात आनीक आदिलशाचे पॅलेसीन डंप करतात आनी ताका म्युझियम म्हणटात. म्युझियमा खातीर एक बिल्डींग बांदिल्ली मू ती सारकी बांदली ना, ती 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 मोडूंक लागली म्हणून तुमी मोडली जाल्यार दुसरी बांदपाक नाका. म्युझियमाक म्हणून बिल्डींग बांदपाक नाका. आशिल्ली एक पोरणी 500 वर्सां फाटले बिल्डिंगेक तुमी त्या म्युझियम व्हरून डंप करतात. ही म्युझियम चलोवपाची रीत न्ही. प्लॅनेटेरियमाची खबर सांगल्यार ना आमचें सायन्स सेंटर आसा थंय खंय मदीं मदीं ते दाखयतात म्हणटात. तेंय बी उपकार पडपाचें न्हय. मुंबय वचून पळयात नेहरू प्लॅनेटेरियम कशें आसा तें आनी कितलो लोक थंय वता तो. मागीर एक प्रश्न आसा तो कलेचो. गोंयांत कांय खाशेली अशी लोककला आसा आनी लोकगितां आसात जी हरशीं जाल्यार कशा कशे पद्दतीन ट्युरिस्टां पर्यंत पावतात. ते तुगेले फेरी घेवन वतना मांडवींतल्यान वो हॉटेलांनी गायतात, मांडे गायतात, देखणी गायतात आनी ती खंयचे खंय पावतात तें आमी पळयलां. तिची खूब फावटी दुर्दशाय जाता. पूण एक केंद्र अशें आसूंक जाय आशिल्लें ज्या जाग्यार तें ऑथेंटीक कितें तें दिश्टी पडटा. जो ट्युरिस्ट जावं युरोपांतल्यान जावं पाश्चात्य देशांतल्यान वो जावं आमच्याच देशांतल्यान उत्तरेच्यान वा दक्षिणेच्यान येता ताका बाबा तुमची गोंयची खाशेली कला म्हणटा ती आमकां पळोवंक जाय. मेळटा? मेळना. कारण सरकारान तशी कांय वेवस्थाच करूंक ना. संस्था आसात, हॉल आसात, पूण बाबा ट्युरिस्ट सिजनाक डेली हांगा हो शो जातलो. धालो म्हण, फुगड्यो म्हण आनी कसलोय लोककलेचो प्रकार, वो लोकगितांचो प्रकार, लोकनाचाचो प्रकार. सद्दां अमको वेळ तो अमको वेळ हें केरळान केलां. केरळांत वचत जाल्यार तुमकां कथाकली म्हणटा ती प्रत्येक दिसा अमके वेळार पळोवपाक मेळटा तिकेट फारीक करून. तोय रेवेन्यू सरकाराक. ना हें सादेपणान करूं येता, हें कित्याक करनात? आनी सगळ्याचेर हाजेर वयर कळस म्हणजे तुमी ऐन ट्युरिस्ट सिजनांत पणजी फोडून माती आनीक धुल्ल पर्यटकांक खावयतात. खंयचो पर्यटक येतलो दुसरे फावटी हांगा? कित्याक अंदू तुमी पणजेची वाट लायली, फुडले वर्सा तुमी मडगांवची वाट लायतली, मागीर फोंडे आनी म्हापशेंची वाट लायतली. म्हणजे ट्युरिस्टांनी भोंवचें खंय? इतलेंय जर तुमकां समजना की बाबा ट्युरिस्ट सिजनाक असलीं कामां जावंक जायनात. रस्ते फोडपाची, माती काडून रस्त्यांचेर घालपाची आनी सगळ्याक धुल्ल करपाचो. हें करूनय तुमी ट्युरिजम करतले आनी वेल्यान शिंटले की ट्युरिस्ट हांगा उणे जावंक लागल्यात म्हणून. कोणा खातीर उणे जावंक लागल्यात ते? हे तुमच्याच असले कर्तुबांनी. म्हणून पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांकां खऱ्याच अर्थान जर पर्यटन उद्देग वाडिल्लो जाय जाल्यार पयलीं तांणी डायग्नोसीस करूंक जाय. दुयेंस खंय आसा तें समजून घेवंक जाय आनी त्या प्रमाणे ताजेर उपाय करूंक जाय. नाका आशिल्ले एजेंडा हांगा हाडून तेकोवपाची गरज ना. फकत पयसो तुमचे कडेन आसा आनी तो पयसो खर्च करपाची मेकळीक आसा म्हणून. जो कितें पयसो आमचे कडेन आसा ताचो बऱ्यांतलो बरो उपेग जावचो आनी दरेक क्षेत्र बरे तरेन चलचें हें म्हत्वाचें. म्हणटकच ट्युरिजम फकत हॉटेलांच्या दराचेर
आनी विमानाच्या तिकेटीचेर ना. जी वेवस्था तांकां लागता, थोडी वेवस्था आसा जी तांकां लागची ना. आमचे शेतकामत तांकां लागचें ना, आमची भाटां तांकां लागचीं नात, वो आमचे आनी कितेंय प्रश्न आसा ते तांकां लागचे नात. पूण जे तांकां बाधिकार जातात त्या विशयाचेर उपाय करून ते सुदारपाचो प्रयत्न केलो जाल्यारच पर्यटन उद्देगाक फुडार उरतलो. आनी हें जितले बेगीन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे समजून घेत तितलें बरें. तांणी एजेंडा मनांतल्यान काडचो, एजेंडा हांगा उपकारचो ना. गोंय तीर्थक्षेत्र न्ही आनी गोंय आध्यात्मीक पर्यटन केंद्र जावचें ना. आनी एकाच बरोबर अध्यात्म, कॅसिनो आनी ड्रग्स एका बरोबर वचूंक शकनात. एक वटेन तुमी बार्रां वाडयतात, कॅसिनो मांडवींतल्यो बोटी वाडयतात, ड्रग्सचो प्रमाण वाडत आसा. हातूंत भितर अध्यात्म खंय बसतलें? अध्यात्म तुमी कॅसिनोचेर सुरू करतले, खंय सुरू करतले? म्हणटकच ह्यो अर्थ नाशिल्ल्यो कल्पना भायर उडोवन ज्यो गरजेच्यो वेवस्था सुदारपाच्यो रिती आसात त्यो पाळून जर सरकार फुडें गेलें तरच आमच्या ह्या पर्यटन उद्योगाक फुडार उरतलो. हें सिरियसली गोंयच्या सरकारान आनी भोव करून पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी समजून घेवपाची गरज आसा. आज हांगाच थांबता. हें हांवें जें सांगलां तें गोंयांक बऱ्याक पडपाचें अशें तुमकां दिसलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.